स्किमी सबसिडी शिश्यवृत्तीचे कोणाचेच पयशे उरचे ना. गृह आधाराचे 3 म्हयन्यांचे रिलीज. ॲक्सिडेंटात सोंपिल्ल्यांचे 23 फामिलींक चॅक. शिक्षण कामां धंद्याक वापरात, मुख्यमंत्र्याचो उलो. फोगटाची केस सीबीआयक दिवंक हरियाणा सरकारान धरलो नेट. मुख्यमंत्री म्हणटा गोंयचे पुलीस एक्शन टेकन रिपोर्ट हरियाणाक धाडटा. कर्लिसाक ना मालकी, हांव न्ही तूं न्ही. अंजुणा पुलिसांनी कर्लीस शॅक केले सील. ह्या शॅकाचे लायसन कॅन्सल करचे म्हूण पुलीस खंय संबंदीत ऑथॉरिटीक सांगतले. चवथीचो काउंटडावन आज थंय घराघरांनी चवथीक गणपतीचे येवकाराची आज सावन वातावरण निर्मिती. माटोळ्यो मकरांची सजावट. आज म्हादेव गौरीची पुजा. फाल्यां गणपती. आज नव्या जुवारी पुलाचो निमाणो सेगमेंट बसता. पूल नोव्हेंबराच्या शेवटाक तयार. 8 वर्सां डीबीएलाची देखरेख. प्रोजेक्टाक संवसारीक तज्ञांचो हातभार. कंपनी म्हणटा सेफ्टी विशीं दुबाव नाका. येरादारीच्या आडमेळींच्या जंक्शनाचेर सरकार बसयतलो सीसीटीव्ही कॅमेरा. पीपीपी तत्वांचेर सरकाराचो प्रस्ताव. येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होन केले जाहीर. चिरेखणी रेवेचो धंदो सरकारान कायदेशीर करचो. मयेचो आमदार म्हणटात तशें केल्यार सरकाराक येणावळ येतली. सरकारी अधिकाऱ्यांचेर सरकाराचेर खंय दाग उरचो ना. आमदारांच्या ट्रेनिंगाच्या खर्चाची माहिती दिना म्हूण गोंय विधिमंडळ सचिवा मुखार आयरिशान घाल्ली अपील मारली भायर. विशेषाधिकार भंगाचे रजांव. आयरीश चल्लो आयुक्ता मुखार. बार्देस मामलेदार म्हूण कृष्णा गांवसाक अतिरिक्त जबाबदारी. जागो बळकावपाच्या केसीन आडकल्लो बार्देसाचो मामलेदार राहुल देसायाक पर्सनल खात्याक रिपोर्ट करपाची दिल्या ऑर्द. आता आर्च बिशप फिलीप नेरीक कार्डिनल फेराव म्हूण मान. आध्यात्मीक प्रवासात गोंयकारांनी दिल्ल्या आदारा खातीर कार्डिनलान मानले गोंयकारांचे उपकार. प्रुडंटा वरवीं संदेश. बदलते आधुनिक तंत्रज्ञान आपणावन फुडें सरल्यारूच शेतकार तक धरूंक शकता. गोंयांत पयलो एग्री ड्रोन चिंचिनीत लॉन्च. सरकाराची सबसिडी हे मेरेन डॉन बॉस्को वरवीं शेतकारांक सबसिडी. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 7,500 वयर. एक्टिव्ह केशी 84,000 वयर. 45 जाण फाटल्या 24 वरांत सोंपले. गोंयांत नव्यो 72 केशी, एक्टिव्ह केशी 873. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकाराचे पॅनल जिखले अविश्वास थाराव. सोपटे पॅनलाचो सरपंच महेश कोनाडकारा आड 7-8-4 मतांनी जैत. नवो सरपंच चवथी उपरांत. दिसवड्याची वाड चवथी वेल्यान दिवाळेचेर. कामगारांक चवथ ते दिवाळे मदीं वेज हायक. श्रम मंत्री बाबूश म्हणटा दिसवडो वाडोवपाचें मुख्यमंत्र्याचें उतर. फुडले 15 अधिसुचोवणी. दिवाळी मेरेन मेट्रो सिटींनी जिओची 5G service. 45व्या वर्सुकी आमसभेत रिलायन्साची घोशणा. सोलर एनर्जी, जिओ मार्ट हेर उद्देगांच्या विस्ताराचोय कंपनीचो प्लान. सीएलपी लिडर थारतलो 11-12 सप्टेंबराक. अमित पाटकरान दिल्लीच्यान लँड जाताच केली घोशणा. राहुल गांधी कन्याकुमारीच्यान काश्मीर मेरेन करतलो पदयात्रा. संसदेच्या बजेट अधिवेशनात डाटा प्रोटेक्शन बिल येवंक शकता म्हणटात टेलिकॉम IT मंत्री अश्विनी वैष्णव. जो कोण काँग्रेस अध्यक्ष जातलो ताका राहुल गांधीचो गुलाम जावचो पडटलो. फायली व्हांवोवच्यो पडटल्यो. काँग्रेस सोडिला गुलाम नबी आझादाचे गांधींचेर फारार फार. चवथ पावसात 3 दीस गोंयांत पावस. गोंयच्या वेधशाळेचो येलो अलर्ट. जगला मारून चडश्या सुवातेंचेर पावस पडपाचो हवामान खात्याचो अदमास. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 58,000 वयर, निफ्टी 17,455.